माझे नाव अशोक धुरी, अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज संघटनेचा अध्यक्ष, तसंच आमचा भाव गावित भाव अनिल, तसंच वो सोसायटीचा अध्यक्ष विष्णू, आमच्या या वाठारातलो पंच, तसंच अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाजाचा आदलो सेक्रेटरी बाब रुद्रेश नमशीकर आणि सगळे आमचे बाब देवाकर पागी, तसेच आमचे सगळे पागी समाजाचे आणि गावी समाजाचे सगळे बांधव. वो प्रॉब्लेम जो आसा वो जो बोटी धरपाचो म्हटल्यार कितें जाता, मलपेच्यो बोटी कर्नाटकाच्यो, ते बोटी आमचे एक दर्यांक तडी येवन नुस्तें मारता हो प्रस्न घडपाक लागला. कमीच कमी म्हाका दिसता 2-3 महिने जाले, आनी 2 म्हयन्या पयलें अशीच 2 बोटी बेतूल जेटीर धरून हाडले. ते म्हळ्यार आमच्या जी आर एन गोंयचो रापणकरांचो एकूट, तेमी त्या संघटनेचे तेमी भावांनी धरून हाडले. तशेंच ते आमचे डेलीच आमचे संपर्कां आसता आनी ते सांगता आमी तुमी पयली तेंकां हाडया. ते बोटी एंटर करता आसतना हे सायडीच्यान येता आनी पयलीं येता आसतना कितें करता, भायल्यान ट्रॉलिंग करीत येतात आनी येता आनी मागीर तडी रातची टायमार ते तडी येता. तेन्ना ते आमच्या हाती कशें सांपडना, ते भायर भायर वयता आनी तेंकां सांपडटा, खंय कासालकारांक जावं बाणावकारांक तेंकां सांपडटा. तशेंच तेमी लास्ट गेल्या म्हयन्या 2 म्हयन्या पयलीं बोटी धरल्यो आनी ते आमकां सांगत आहा. आनी हे 2-3 दीस जाले कितें जालें, आमचे बांधव कमीच कमी एक 12-13 वांवाचेर म्हळ्यार 4-5 नॉटिकल भायर तेंकां जाळो मारूंक मेळना, हे वचून परत येता. तेन्ना तेमी आमी एक रातीच एक मातशी थोडक्यांत बैठक घेतल्यान उलयलें, कितें आयज कितें करून तर आमी तेंचेर कितें तरी तेंकां धांवून घालपाचो प्रयत्न करया म्हण. तेन्ना सकाळीं आमचो बांधव रुद्रेश नमशेकर तेणें म्हाका फोन केलो आनी तो म्हाका म्हणून सांगपाक लागलो, तूं आसा तो डायरेक्टर ऑफ फिशरीज डायरेक्टर सांग म्हणपाक लागलो. हांवें सकाळ फुडें तिका फोन केलो आनी तिका सांगलें अशें अशें झगडलें आसा. तेन्ना ती म्हाका म्हणपाक लागली, आपूण डेप्युटी डायरेक्टराक फोन करता आनी तुका कितें म्हळ्यार सांगता. डेप्युटी डायरेक्टर हांवें स्वता फोन केलो, तो म्हणपाक लागलो म्हाका आपूण सद्याक मिटींगे बिजी आसा, तेणें म्हाका अजून म्हळ्यार फोन केलो ना. तशेंच तेन्ना म्हाजे भाव कितें म्हणपाक लागलो, म्हाका गावित भाव आनी आमचे भाव पागी समाजाचो भाव, ते म्हणपाक लागलो आमी आमचे कडेन कितें प्रयत्न जाता तो आमी करपाचो प्रयत्न करता. आनी ते 4 बोटी घेतले प्लस आमचे मरायन पुलिसांक घेतले आनी ते भायर गेले. भायर गेले कडेन थिंग कितें घडलें पळय न्ही, तुका तो आमचो पळय गेल्लो आसा रुद्रेश भाव आनी इतर समाजांक अनिल भाव गेले ते सांगतले. हांव जरी पंच आसलो, हांव स्वता एक फिशरमॅन आनी कितलेशे दीस जाले आमी हें पळयता आनी हांव वारंवार प्रत्येक फावटी फिशरीसाक फोन करून सांगता, बाबा हे फिश हे मलपेचे जे बोटी आसा कर्नाटकाचे तांबडी कलर, स्पेशली हांव आतां तांबडी कलर हे जे बोटी आसा तेचे तेंकां इंजीन आसा हाय स्पीड, एक्चुली तेमी 12 नॉटिकला भायर तेमी फिशींग करपाक जाय, पूण ते कायदे म्हणून जे आमचे जे पळय आमकां मेळपाचें नुस्तें तें आमी तें घालून व्हरता. फाटल्यान हांवें तुमच्या ह्या जाळां जें नुस्तें मेळ्ळें पळय बारीक बारीक नुस्तें आमी हांवें उडयलां, तें अशें नुस्त्याची नासाडी करता म्हण आमी प्रत्येक फावट तेंकां सांगता. पूण तेमचे कडेन फिशरी डिपार्टमेंटा कडेन यंत्रणात ना धरपाक आनी ते पणजे सावन घेत म्हळ्यार ते रावना बोट्यो. आयज आमी एक अशें मुवमेंट करपाक ठरयलो की आमी चल आमी या, कितें पोट आमचें बनना म्हण आमी पोट तिडकेन आयज आमी तेंकां धरपाकच म्हूण गेल्ले. वयता आसतना आमी कायदेशीर डिपार्टमेंटाक फोन केलो, फिशरी डिपार्टमेंटाच्या डेप्युटी डायरेक्टर आसा तेका सांगलें, बाबा तुमी तुमची मनीस दिया आनी आमकां पुलीस प्रोटेक्शन दिया, आमी स्वता आमची बोटी घेवन वयता म्हण. आनी त्या प्रमाणे आमी आज बोटी घेवन गेले. घेवन वयतरी आमी तशें दिसनाका, ते शेवटी ते चोरूं येयले आमचे नुस्तें, ते चोर आले ते जाळ सोडून गेले. जाळ सोडून घेतरीच आमकां तेमची त्या बोटीची हायट इतली आसा की आमच्यान तेजेर त्या बोटीन चडोंक जायना म्हूण आमी तेमची जाळ घेवपाक आमची पात्री घेवपाचे प्रयत्न केलो. कित्याक आमचे कडेन आमी कांय इलिगल कांय केलें ना, आमचे कडेन पुलीस आसले आनी फिशरी डिपार्टमेंटाचे मनीस आसले. आमी तेंकां सांगलें ही जाळ आमी घेता, मागीर तुमी तुमची कस्टडीन घेया. त्या प्रमाणे आमी फिशरीसाक जे ऑफिसर आसा हांगा तेमची कस्टडी आमी जाळ हाडून दिल्ली आसा. तितून नुस्तें कांय घेतलां की नुस्तें आमचे कडेन तें इतलें नुस्तें आसलें तूं आमच्यान तें घेवपाक शक्य जालें ना, आमी तें नुस्तें तशें तशें सोडून उडयलें भायर उदकांक. आयज तुमचे मार्फत हांव कर्नाटकाच्या गोवमेंटाक सांगूंक सोदतां की ते जे करता हांगा इलिगली करता, वयल्यान आमचे कडेन जे दादागिरी करता, आमच्या झाडांची जे नाशाडी करता ते तेमच्यांनी बंद करचें, ना जाल्यार हेजे फुडें आमच्या पोटा खातीर आमकां कायदो हातीन घेवचो पडटलो. हेजे फुडें आज आमचे कडेन 300 कॅनो आसा, 300 कॅनो आमी फिशींग करून पोट भरता. 300 कॅनोचें जर आमचे कडेन पोट भरपाक जर साधन ना, नुस्त्यांत जर आमकां मेळना आनी ह्या कर्नाटकाच्या बोटी ज्या पळय घेवन येता तें आमच्यान पळोवपाक जायना, अशें तर तेमी परत करत जाल्यार आमकां कायदो हातीन घेवचो पडटलो. आनी आमी अशें मुवमेंट करतले हेजे फुडें की आमी तेंकां बोटींक रातची येवन केन्ना खंयच्या टायमार असो उजो म्हण घालपाक शकता. ते आमकां आख्ख्या गोंयचे जे पळय ट्रॅडिशनल फिशरमॅन आसा तेमचे आमकां सपोर्ट आसा, बाबा तुमी एक मुवमेंट करा. आख्ख्या गोंयभर ह्या ज्या पळय कर्नाटकाच्या हाय स्पीड बोटी आसा तुमी थंय वचून पळया. तेमच्या वाठारांत केन्नाच फिशींग करना, डायरेक्ट ते मलपे नाल्या उडपी साकून डायरेक्ट येता गोंयां येता आनी गोंयां जाळ घालता. कर्नाटकाची बोटी तांकां घालपाक दिना, ते तेंकां धांवडयता. महाराष्ट्रा गेल्यार महाराष्ट्रा धांवडयता,
गोंयांकच ते फिशींग करता कित्याक गोंयचे लोक आमच्या फिशरी डिपार्टमेंटा कडेन ती यंत्रणात ना. हांव गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन फिशरी डिपार्टमेंटा कडेन मागता की तेमच्यांनी कॅप्टन पोर्टाक नाल्यार नेवीक कोणाक तरी सांगून तेंकां धाडोवचें आनी आमचें जें पळय पोट भरपाचें जें तें नुस्तें गाळून व्हरता तें तुमी बंद करचें. आमी जेन्ना ज्या ज्या वेळार गव्हर्मेंट ऑफिसर नाल्यार गव्हर्मेंट मिनिस्टर हें येता त्या त्या वेळार तेंकां प्रत्येक वेळार सांगता की मलपेच्यो बोट्यो बुल ट्रॉलींग आनी जें पळय LED लायट फिशींग आसा तें तुमी बंद करा. कित्याक आमी जे पारंपारीक धंदेकार आसा जे पारंपारीक पोट तें नुस्तें मारून जें आमी पोट भरता तें आमी उपाश पडपाची वाठारां पावले आसा. आमचें जें पळय लोन आसा तें आमी भरूंकूच पावना कित्याक आमकां नुस्तेंच मेळना. आनी आज पेट्रोलाचे रेट पळयल्यार म्हाका दिसता नुस्तें मारपा सारको धंदोच बंद करपाचो. आनी ह्या बोटी ज्या आमच्या एक टायमार तुमी ह्या जेटीर पळयतले आसतले एक टायमार आमच्या भुरगेपणा ह्या जेटीर कितलेशे बोटी आसल्यो, कितलेशे फिशींग ट्रॉलर आसले, कितलेशे पोर्शनेट आसले. ह्या जेटीक ह्या न्हंयेक लागून सगळे बोटी आनी ट्रॉलर लोकांनी विकले. आज कॅनो घेवन बसला सगळे जाण, पूण ते कॅनो घेवन म्हणून आमच्या पोट भरपा परिस्थिती ना. सगळे व्हरता कर्नाटकवाले. हांव कर्नाटका गव्हर्मेंटा कडेन परत एक फावट अपील करीन की तेमी हें स्टॉप करचें, ना जाल्यार आमकां काय तो जे फिशरमॅन जे आमी ट्रॅडिशनल सायडा आमी पोट भरपाचे ते धंदेकार धंदेकार आनी प्रोफेशनल आमचें प्रोफेशन नुस्तें मारप म्हळ्यार प्रोफेशन आनी धंदेकारान खूब फरक आसा. ते धंदे करता जाल्यार ते बाकी दुसरे धंदे वयतले तांकां कांयच फरक पडपाना. पूण आमी जे पयले सावन आमची जे पळय आजी आपोवन जे सगळीं नुस्तीं मारून जे पळय आमची पिढी जे पळय पोसला ते आमी उपाश पडटले. कितले जाले ते एक आनी दोन वर्सां कितलीशीं वर्सां जालीं ते ह्याच लायनी फिशींग करता. आमी प्रत्येक फावटी सांगता गव्हर्मेंटाक मिनिस्टराक सांगता कितलेशे मिनिस्टर येवन गेले त्या मिनिस्टर म्हणून आमी सांगला परत प्रत्येक फावटी की तें बंद करा तुमी म्हण आमची पोट भरना म्हण. तरीक आसतना कांयच जायना. आमी सरकारा आतां सद्या दोश दिवपाक असली परिस्थिती आहा. ते फिशरी डिपार्टमेंटा आयज आमकां हॅल्प केला पूण फिशरी डिपार्टमेंटा कडेन यंत्रणा ना, बोट ना, कांयच ना धरपा तेंकां. ती गव्हर्मेंटान तेंकां खरें म्हळ्यार प्रोवायड करची अशें आमी मागता. त्या परस तेमी तेंकां तर धरपा तर तेमचे कडेन मनीस ना, मनुश्यबळ तेचे कडेन ना, जाल्यार तेमी नेवी दिया नाल्यार कोस्टगार्डा दिया कोणाक तरी दिया, पूण आमच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न तूं सोडया. इतलेंच हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता. टोटल इलिगल कायद्यान तेंकां कायद्यान जे कर्नाटकाचे बोटी आसा नाल्यार खंयच्या स्टेटीच्या बोटी आसा तेमी 12 नॉटिकला भितर फिशींग करपाकच जायना. आज त्या 12 नॉटिकला पळय 4 आनी 5 एक नॉटिकल मायलाचेर तेमी फिशींग करता. फाटले दिसांनी बिचार रावन विडवो काडले लोकांनी ह्या बोटींचे, ते आयकना तेमचे कडेन. आनी आमी तेंकां धरपाक बी आमी शकना कित्याक तेमची इंजिना पावर इतलो आसा ते गोंयांत खंयच्याच गव्हर्मेंटान इतली स्पिडीचे इंजीन तेंकां चलोवपाक कोणीच परमिशन दिलें ना. ते कशें इलिगल चलयता तें आमकां खबर ना. तेमच्या बोटीचेर पळोवंक गेल्यार एक नंबर आसना, कांयच ना, फक्त कलर आनी ते लोकणाच्यो बोट्यो सगळ्यो, फक्त एक कलर आनी कन्नडाचें नांव बरयल्लें आसा तेंवूय आमकां वाचूंक कळना. सुमार कितले बोटी आसले तुमकां? आयज 13 बोटींनी आमकां घेरावो आयिल्लो. 13 बोटींनी जाळ सोडून आमकां घेरावगा नासले. तरीक आसतना आमी पुलीस आहा, पुलिसां प्रोटेक्शना खातीर आमी रावले. जेन्ना आमचे पाती आनी गेले तेन्ना तेमचेर आमचेर तेमी अटॅक केले, आमच्या भावाचेर कितलेशे पातीचेर तुमी लोकणाचे ते आहा तेंचे कडेन मणी लोकणाचे मणी आसा तेमी आमचेर मारले. हो कायदो हो कितें करूं सोदता कर्नाटक वाले आमी कशें पोट भरप? पुलिसेक केस बी कितें केला? आमी सद्या आमचे बरोबर पुलीस आसलेच. आमी कोस्टल पुलिसां कडेन आमी कळयले आसा. आतां हेजे फुडें आमी काणकोण जे पुलीस स्टेशन आसा थंय बी आमी एक कंप्लेन फायल करतले. सद्या आमी 5 नॅटां टोटल 13 नॅटां थंय आसलीं. एक्चुली ते आमचो उद्देश ती नॅटां हाडपाची तशें कांयच नासलें, फक्त तेंकां बाबा समजून सांगपाचें अशें आसलें. तेमी जेन्ना आमचेर अटॅक केली तेन्ना आमी थोडीशीं झाडां तेमी घेतलीं. एक्चुली ते सगळे आमच्या आडवांत आले, आमच्या आनी पाती आसल्यो, पूण आमी मागीर येयले कित्याक आमकां आमचोय बी जीव आसा न्ही, आमकांय सालवार जावपाक जाय. आनी आमचेर पुलीस आसले, पुलिसां भिल्लना म्हळ्यार पळय तुमी कशें कायदे आदयता ते. पुलिसान सायरन वाजयलो, सगळें केलें पुलिसांनी, पूण तरीक आसतना ते भिल्ला. गव्हर्मेंटा कडेन कितले टायम बीन तशें करून दितले काय कितें तुमी? ना, आमी गव्हर्मेंटाक कळोवपाचें वारंवार प्रत्येक फावटी सांगता. प्रत्येक फावटी आमी फिशरी डिपार्टमेंटाक फोन करता, ते मागीर कोस्टल पुलिसांक फोन करता. कोस्टल पुलिसांची जी बोट आसा ती धांवडोवपाची नाल्यार तेंकां पेट्रोलींग करपाची पळय वयर आसा, तुमकां दिश पडटा ती बोट. बोट ही सारकी ना, ती बोट तरी तेंकां दिवची. त्या बोटी बरोबर कितें तरी ते करताले पुलीस, तेमच्याय बी हात बांदून दवरला. आमी आतां लोकांनी जे फिशरमॅन आसा तेमी पोट कशें करपाचें? सबसिडी जी मेळटा आमकां तिवूय सबसिडी आमची बंद जाल्ली आसा. दुसरें म्हणल्यार कितें, गव्हर्मेंटा कडेन आमी सांगून फायदो ना. कित्याक गव्हर्मेंट हांगा मिटींग घेतात, वर्सान एकदां तरी घेताच. तुजे कोस्टल येता, तुजे आमचे कोस्टल पुलीस येतात, प्लस पुलीस येता म्हणल्यार कितें, जेन्ना म्हणटा सागर कोच बी करतात तेन्ना ते आमकां सांगतात फिशरमॅन म्हणटा तो तिसरो दोळो, खंयचो लढायचो एक हेजेर आसा. पण म्हाका सांग, फिशरमॅनाक समज तर तुमी तर आमकां इतको तर ऑर्डर आमकां दितात जाल्यार तुमी आमकां सेफ्टी कांयच दिनात. आज आमकां हें करपाक कितें कारण? आमी हाज्या पयलीं मिटींग हर एक सांगलां,
हर एक खंडे कमांडर येल्लो कोण ब्रिगेडियर येल्लो मिटींग आसात आमी फोटोग्राफर आमच्याकडे आसात आमी सांगले जे बूल फिशिंग करतात ते म्हटलं दोन बोटी एकूच जाळ घालतात आणि ते म्हटलं एक फुटाचे सकल असतात ते नुसतं म्हटलं उडवतात त्या नुसत्याच्या म्हटलं आमच्यावर गरीब मनीस म्हटलं पोट भरता आणि लास्ट टायमार तुम्ही जाणार कोविडा टायमार सगळे इतको लोक आमचो गरीब त्यामुळे तुफानात मेन म्हटलं तुफान तुफानात आम्ही कसे वयतले त्या टायमार समज जाताले आता हाली बाबडो किती ते लागे तो म्हटलं त्यांनी पंचान सांगले ते भाषेन वयताले काल बाबडो नवीनच आपली झाडां घेऊन गेले ते एक झाडाचं कॉस्टिंग ना म्हटलं किती करतलो र एक झाड मागाचे त्याची काल दोन झाडां ह्याच बोटींनी येली मागीर पांच झाडां तेजी गेली म्हणटा टोटल बाबडो तो फस्टाकूच वयता आणि आम्ही गव्हर्नमेंटाकडे सांगून गव्हर्नमेंट आमकां समज काय सगळं दिना म्हणटा ना बाबा हे आता देखा ही सुरवात अशी आणि हे जे आम्ही त्यांना करता असताना त्यांच्यानी आम्ही सगळे केले ते सारखे चारे वटेन घेरा जसे जे चक्र बी घातले ते पासून चक्र त्यांच्यानी घातले मनान आमचे भय झालो पुलीस असताना पण पुलिसा कडे काय हे नासले सेफ्टी त्यांना बाबा किती तरी गन बी तेवूं नासले त्यांच्याकडे ते मागीर भियाले आम्ही भियाले लास्टात ती जाळा सोडून येले आम्ही हे जाळा हाडपाचे कारण किती सांग म्हटल्यार फक्त बाबा लोकांक दाखोवपाक आणि आमकां कळपाक आणि गव्हर्नमेंटाक दिसपाक जाय बाबा ही जाळ ते तर अशें करता हे जाळ म्हाका दिसता आमच्या खंयच्याच लोकांनी अशें जाळ केन्नाच उडून नासले कोणी पळोवंक नासले आसतले ही तेंचे कडेन जाळां आसात आणि त्यांच्यार ती पळयल्यार ते ओनर भरपूर आतां जोडटा पण आमी ते त्या नुस्त्याचेर आमी जो गरीब लोक ते आमी पोट भरताय जाल्यार आमच्या आतां रिक्वेस्ट आज जे कोबडे कोण कोण गेल्ले पळय आमच्या फिशरी डिपार्टमेंटाक जी तेंची फिशरी डिपार्टमेंटाची जी बोर्ड आसा आज तेंच्यानी हल्लो केलो आज आमी स पाती गेल्ले तेंच्यानी आमच्या हल्लो केलो फाल्यां समज आमचे दोन तर पाती गेले जायत ते फाल्यां आमचे अटॅक करतले कित्याक हाय स्पीड बोटी मारून गेले तुका म्हणटा एक्सिडंट म्हणटले ते फाल्यां कित्याक आज ते पुलीस आसतना सगळे फिशरी डिपार्टमेंट आसतना आमचे इतके स पाती आसतना तेंच्यानी फातर न्हू ते तुम्ही मातशें गेले मागीर नोटेट करात आनी ते फातर हे लोकांच्यो ते मारल्यो तीग जाणां सेव जावन गेले तो समज आज एकट्याचेर फातर बसतालो मनीस वचो शकता आसलो हे कोणाच्या आवडीचे घरदार समज ते दुसऱ्या कानार बसलो तो आज घरान बसता आसलो तो धंदा वचूंक पावना आसलो म्हणल्यार हेजेर म्हणटा हांव कडक कारवाय जावची कडक म्हणल्यार सारके कडक कित्याक आमी सारके तळमळले आतां सारके आसा कित्याक आमकां तुमकां तर खबर सगळ्यांक आसा आख्या गोंयभर आसा लास्ट टायम ते बोटी हाडले ना जाल्यार आमकां लास्ट अशें घेवचो पडटलो निर्णय कासलेकर आसा आमकां कित्याक हे एंट्रन्स पॉयंट म्हणटा तो पळ्या हांगा व्हडली आमकां मागीर मिटींग घेवची पडटली सारके मरे सगळ्यांनी मिटींग घेवची पडटली आमकां मिटींग घेवन मागीर लास्ट हो प्रेशर आमकां करचो पडटलो आनी हांव आतां स्पेशली फिशरी कडेन मागता तुमची ती बोट थंय जी आसा ती बोट ह्या हांगा हाडून दवरप कित्याक ती हाडपाचे मागपाचें कारण म्हटल्यार सगळ्यो ज्यो बोटी आसा ज्यो कोस्टलाच्यो सगळे वयर आसात सगळे खंय पळयात तुमी सगळे वयर आसात बरं ते सगळे बोटी समज वयर उरले जाल्यार आमकां फायदो कितें आतां हे समज तर बोटी सकयल उरता आसले जाल्यार फाल्यां आमी दर्यान तर गेले जात आमी सगळें सांगताले बाबा फाल्यां तुमी आमकां प्रोटेक्शनाक तुमी येयात म्हणून भायर म्हणून कित्याक फाल्यां आतां आमकां वचोंक भंय जालो कित्याक आतां पुलीस आसतना ते आमच्यान मारतात डायरेक्ट सारको फुड्यान येवन प्रोटेक्शन कांयच ना कांयच ना जालें कांयच ना फाल्यां आमी कशें वतो हो भंय जालो आतां आमकां म्हणून हांव म्हणटालो आतां फुडले स्टेप आतां आमी हे जाल्या उपरांत आतां आमी सगळे बसून बाबा निर्णय असो म्हटल्यार घेवचो असो उलोवपाक केला कशें आयज आमी गेल्या फाल्यां तरी बाबा आमी सगळे एक वट जाण आमी दर्यान तरी बाबा दाखोवपा पडलो कित्याक एक वट एक आसा त्या भिवन तर ते ना आयले आसले आतां गव्हर्मेंट म्हणटलो मागीर पळया म्हणून ते मागीर पळया म्हटलें तो गव्हर्मेंट कोणाक मेळोंक करता बी म्हाका सर्वीस मिनिस्टर वो चीफ मिनिस्टर अशें कितें हाज्या पयली फिशरी मिनिस्टर सगळे येवन गेले मेन म्हणजे हांव तांकां सांगूंक सोदता म्हाका सांग जेन्ना तुमी मिटींग घेता आसतना तुमी होच पॉयंट रेस करून आमचे कडेन मिटींग घेता हो तुमकां पॉयंट खबर ना काय होच पॉयंट तुमी मिटींग घेतात आमकां बाबा तुमी फिशरमॅन सगळे एक जाय तुमी तुमकां तो कोण आतां कोण तुमकां दिसता हें दिसता जाल्यार आमी तुमी ऑलरेडी आमकां पयलीं सांगलेलें आसा आनी आमी तुमकां पळय तुमच्या फुड्यान आमी सांगलां सगळें बाबा हे बूल फिशींग ट्रॉलींग बंद करा ते बोटी मोलपाचे हाडा ते दिसा त्या वेळेन कर्नाटकान तेंच्यानी मिटींग घेतल्यो बोटी भायर गेले आनी तडी येयले लास्ट तेंच्यानी ह्या पुलीस स्टेशनाक कोस्टला वयल्यान सकयल्यान सायरन मारून ते भायर गेले तो सायरन खंय म्हणून आयकून येतलो लायव आमच्याकडे आसा ते आसा तेंच्यानी पयलीं तेंकां बी तुमी विचारूंक शकताय पूण हेजेर कितें तो सारकोच बंद जावपाक जाय हो आमचो एक भाव आसा तो काल नवीनच झाड घेवन भायर गेल्लो पोर हांव दर्यांक गेल्लो तेणें म्हागे पांच झाड पिनून उडयली आनीक चलू आनीक तेमकां आयज आमी रीण काण धंदो केल्लो आसा तो अशें करून जर रीण काण धंदो केलो जर अशें करून आमी पयशे भरप कशे झाड पिड्यार जाले यूज ना आनी आतां रीण भरप आनी आयज आमी हें केलें आनी अशें हेच फुडें आमी आं कितले झाड टोटल पांच झाडां कितले पयशे कितले फस्ट पंचवीस हजार करपा बिरपा म्हणल्यार चड आता
आता आमी आज गेले तेमका धरपा म्हण आनी अशें तेमका आमी धांवडोवपा म्हण गेल्ले पूण आयज गेले आयज आमी गेले खरें पूण तेमका सांगले तेमी जाळ हाडले आमी फाल्यां आमी फाल्यांच्यान आमी दर्या हो म्हळ्यार भंय आहा की ती आमचे आयज आमचे पोलीस आसले आमचे बरोबर तेन्ना ते आमचे पाती फोडपा येताले बोटीर आनी फाल जर आमी रातीन आमी धंद्या वयता रातीन गेल्या कडेन ते आमचे बोटीर चडून पातीचेर चडून फोडून वयतले आमकां इतली भंय आहा की आमकां फाल्यां आतां आनी एक 10 दीस म्हळ्यार दर्या वचप म्हळ्यार आमकां रिस्क आहा तेन्ना गोवोरमेंटान आमकां प्रोटेक्शन दिवची भायर वो कित्याक आमगे धंदो भायर गेल्ले शिवाय आमचें पोट भरना की आनी पोलीस आयज आमचे बरोबर गेल्ले पूण पोलीस गेल्ले बेश्ट गेल्ले की पोलिसान सायरन मारलो आनी तेमकां ड्रेसा पळयन म्हळ्यार तेमी कॅर केला तेमी वयता आसतना पोलिसान कितें तरी गन बी घेवन वयचें हे नेक्स्ट टायम आनी तेमकां धरून हाडचो कित्याक हें बंद जावचें आनी तिचो बोट आहा ती स्क्रॅप जाला बोट आनी ही असली सादी बोट घेवन तेमी भायर वोन तेमकां धरूंक शकना तेमगे कितली स्पीड आहा बोटी आनी असली बोट जर घेवन गेले जाल्यार ते आमकां मेळपाक पडना घरा घातलो तो कितले नॉटिकल मायल चल्लो तुमी ते एक देड नॉटिकल मायल आसले ते तडी आसले चड भायर नासले साम तडी एक्चुली हें फिशींग करपाक तेमकां अलावड ना इनलिगल हें आनी गोवोरमेंट तेजेर एक्शन घेवचें हेंच आमगेलें हें कित्याक हें जर अशें चालू उरलें जाल्यार आमी आनी फुडें हेजे फुडें पोट भरूंक पावपाना कित्याक हो धंदो आमगे आसा तो आमी वयर दवरचें पडटलें की ह्याच जेटीचेर पयलीं परसिंग बोटी आसले ट्रॉलर आसले ते लोकांक पुरवडना करून तेमी बंद केले आनी जर अशेंच जर चालू उरले बूल ट्रॉलींग आनी एल ई डी जाल्यार आमकां हे पाती बी वयर काडून दवरूंक पडटले आनी आमचे हाल जातले लोकांचे तुमी पळोवंक शकता आनी हेचे हे फातर मारले तेणी आमचे काणकोणचे फिशरमॅन जेन्ना तेंका केन्ना त्रास जाता तेन्नाच खंय तरी मुखार वयता ना जाल्यार वगैरे रावता पण आज तेंचो अंत जालो आसा गोवर्मेंटाक आनी बाकीच्या फिशरीज डिपार्टमेंटा बाकीच्या डिपार्टमेंटा तेमी वारंवार कळयल्या आसा पंचान सांगले आसा आनी ते फिशरमॅनांनी सांगले आसा आयज जें कितें घडलां तें खरेंच वायट घडलां जेन्ना तेंच्या पोटाचेर लात मारपाचे प्रयत्न जेन्ना 250-300 किलोमिटरावचे भायले जे बोटीन गोंया भितर फिशींग करता तें खरेंच वायट आसा तेतूं गोवर्मेंटाक कळयल्या टायमाचेर गोवर्मेंटान खंय तरी तेंचेर एक्शन जावपाक जाय आसलें आयज ज्या पद्दतीन हे तेंकां रिक्वेस्ट करपा खातीर आमगे सगळे फिशरमॅन पद्दतशीरपणे म्हळ्यार जेणे कायदेशीर पोलीस डिपार्टमेंटाक बरोबर फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या मनशांक घेवनच ते भायर गेले सात बोटी घेवन धाकटे पाती तेन्ना हे तेंकां रिक्वेस्ट करपाचे पयलेच तेमी रुद्रेशान बाकीच्यान सांगले तेमी हेंचेर ते जाळ्या बळ्या काडपाचे जेन्ना प्रयत्न करता तेमी हेंचेर अटॅक केलो खरोच हो निशेध करपा सारके आसा एक भायले फिशरमॅन मागीर लास्ट तेवो आपल्या पोटा खातीर करता आमीय आपल्या पोटा खातीर करता पूण जेन्ना पर्यंत तेजो वार करपाचो अटॅक करपाचो प्रयत्न जाता तो सारको वायट आसा तेणी हेंचेर जें कितें हाती मेळटा तें घेवन हेंचेर वार करपाचो प्रयत्न केलो इवन हेमचे बरोबर पोलीस आसा पोलिसान सायरन मारले तरीकय तेंचेर वार केलो तितल्यान ते सगळे सेफ जालो ते देवा कृपेन ते सगळे सेफ जाले हांव जें कितें घडलां तें हेजे नंतर परती घडची न्हू आतां हांव तेमकां इतलेंच सांगपाक येयलां की आमी हांव फिशरमॅन आमी तुमचे बरोबर सदांच आसा आख्खे पोळे धरून बेतूल पर्यंत तुमचे बरोबर आसा आमी गोवर्मेंटाक रिक्वेस्ट करया आनी गोवर्मेंटान मुद्दाम हितूर लक्ष घालपाक जाय आमी सोशल मिडिया माध्यमांतल्यान गोवर्मेंटाक आनी आमी स्वता जर सगळें वचून गोवर्मेंटा कडेन सांगपाचे प्रयत्न करतले की आतां थोड्या दिसां भितर आमी तेंकां कितें म्हणलें हिंगा एक बरी मोठी मिटींग जावची तुमी परत तशेंच त्याच पद्दतीन भायर वचून परत तेंचे कडेन कितें करपाक गेले आनी तेंची बोटी बिटी व्हडले आसले कडेन तेमी कितें तरी तुमचेर अटॅक केलो जाल्यार जिवाची खंय तरी धोका आसा तुमच्या तशें जावपाक नाका आनी तुमकां तर भायर वचपाकच जाय आतांच एकट्यान सांगलां आमकां नुस्त्यार मारपाक वचपाक आमकां भंय आसा म्हणून पूण तुमची भंय प्रोटेक्ट करपाचें डिपार्टमेंटाचें काम आसा प्लस तूं गोवर्मेंटान तेतून प्रोपरली एक्शन तेंचेर घेवपाक जाय आयज हेमी सगळें रिकॉर्डींग केलें आसा ज्या टायमार भायर गेले तेंचे बोटीचे तेंचे नांवाचे तेंचे नंबराचे रिकॉर्डींग केलां ज्या प्रमाणे मालवण आनी बाकी पयर वास्को सुद्दां जालें बेनावलीम वास्को कितें जालें तेमी बोटीच्यान धरून हाडले तेंचेर केसी रजिस्टर जाले हांव ह्या माध्यमांतल्यान गोवर्मेंटाक कळपाक करता आनी फिशरीज डिपार्टमेंट आनी पोलीस एक विटनेस आसा तेमी तेंचे रिकॉर्डींग करून गेले आसा आनी तेंचे नंबर आनी सगळे आसा आज VRC आसा ऑल ओवर इंडिया ह्या एक जाग्यार बसल्यार VRC कोणा नांवाचेर आसा ती कंप्लिटली आनी क्लियरली कळटा कोणा नांवाचेर रजिस्टर आसा सगळे फिशरमॅनाचो जितले आज हिंग जमले आसा ते कितले मोठे प्रमाणांत जमले आसा सगळ्यांचो एकच डिमांड आसा की तेंचेर केस रजिस्टर जावपाक जाय तेंचेर FIR जावपाक जाय कित्याक तेंचे दोन भाशे FIR रजिस्टर जावपाक जाय तेमी वायोलेशन केले तेंकां हिंगा हेतूंत भितर येवन क्रॉस करून तेंकां फिशींग करपाक जायना हो गोवर्मेंटाचो कायदो आसा आनी तेजे भायर तेमी हेंचेर अटॅक केलो आसा
आनी स्वता जन विटनेस आसा पुलीस विटनेस आसा फिशरीज डिपार्टमेंट विटनेस आसा आनी तेंची सगळ्यांची हें पळोवन गव्हर्मेंटान तेजेर केस रजिस्टर करपाक जाय जर केस रजिस्टर जाली ना आनी तेंकां जर ते केस रजिस्टर करून आपयलें ना हांगा जाल्यार तो फुडें ते तेंचेर केन्नाय अटॅक करपाक शकता आनी तशें जावपाक जायना आनी तशें जर जालें जाल्यार शांत काणकोणकार आसा पळय जे केन्ना फिशरमॅनान तरी केन्ना उठाव हाली तेपाक तरी केन्ना केलें ना आनी तसलो प्रसंग आमचेर येवचो न्हू आनी तसलो प्रसंग जावचो न्हू आमी ह्या माध्यमांतल्यान सांगपाक पळयताय बरोबर आमी स्वता जावन आमी खुबशे जाणी ह्या हितूंतल्यान सरकारा पर्यंत मेसेज पावोवपाची प्रयत्न करतले आनी हांकां फिशरमॅनाक मॅक्झिमम तुका जी भंय आसा ती काडपाक आनी तुमी न्याय दिवपाक आमी प्रयत्न करतले. केसी रजिस्टर करपा खातीर आमी गव्हर्मेंटाक फोर्स करतले एक्चुली एज पर प्रोसिजर तेमी केसी रजिस्टर करपाकच जाय कित्याक ते जेन्ना विटनेस आसा ते जेन्ना बोटीचेर आसा तेन्ना तेंचे कडेन सगळी ते रिकॉर्डिंग बी आसा आनी इवन तेमचे कडेन ते नंबर तेंचे आसा पळय ते नंबर काडले आसा खंयची गव्हर्मेंटा सुप्रीम सेंट्रल गव्हर्मेंटा गव्हर्मेंटाच्या कायद्या प्रमाणे आनी फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या रेग्युलेशना प्रमाणे एकय पात एकय वडे जे दुसरी स्टेटी वयता आनी इवन सुद्दां आमचे सुद्दां भायर वयता आतां ह्या जितले पळय पातवाले आसा पळय तेंगे प्रत्येकाचे फिशींगे ते रजिस्टर आसा पूण तेंचेय रजिस्टर तशें आसा जर ह्या डिपार्टमेंटा बसून सुद्दां तेंच्यान चॅक करपाक जाता त्या नंबराचेर ते खंयच्या नांवाचेर आनी कोणा नांवाचेर आसा ते म्हणजे तेजेर खंयच्याय आमी जर जेन्ना महाराष्ट्रा वयता गोंयची बोटी तेन्ना महाराष्ट्राचे ते आमचेर केस रजिस्टर करता गोंयकाराचेर आनी त्याच पद्दतीन मोलपेचे बोटी हिंगच्यान 300 किलोमिटर सुमार भायर आसा तेंचेर बी केस रजिस्टर जावपाक जाय ही आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागणी करतले आमचीय मिटींग आसतली सगळ्यांची आनी त्या मिटींगेक आमी डिसायड करतले की फुडें आमकां प्रोटेक्शन कशें आसतलें आनी हांकां भायर गेले जाल्यार फाल्यां कोणी तेंचेर आनी असो आज जें कितें घडलां तशें परती घडचें न्हू हेजे खातीर प्रोपर आमी तेजेर बसोन डिस्कशन करून गव्हर्मेंटा पर्यंत ते पावयतले. सांगले आसा आमगेल्या अखील गोवा छत्रपती सभा संघटनेच्या अध्यक्षान सांगले आसा राजून सांगले आसा आनी दिवाकर पाटील सांगले म्हागेलो होच प्रस्न आयलो होच सरकारा फुड्यान डिमांड सरकारान हेजेर लक्ष दिवचें कित्याक म्हाका खबर आसा की आमची गोंयची बोटी जेन्ना महाराष्ट्रा वयताय त्या कितल्याश्या बोटींक तेमी धरून तेंचेर केस रजिस्टर केली आहा मालो म्हणून आनी त्याच पद्दतीन कर्नाटकाचे मलपे सायतली पयस आसा कर्नाटका सावन सुद्दां जे बोटी येतात आनी ते येवचेन ते तळयेन फिशींग करतात जे पातिकार भायर वचून नुस्तें मारपाक शकनाय त्या जाग्यार नुस्तें मारपाक शकतात तेच्याकूय भायर वचून तेमकां नुस्तें मारपाक मेळटा पूण हे दोळ समुद्र आसतानी त्या तळी येता आनी आमगेल्या पातिकार भाव पळय नुस्तें मारपाक तेंकां त्रास करतात आनी आज तेंचेर केस रजिस्टर करपाक खंय प्रूफ सोदपाक वचपाक गरज ना कित्याक गव्हर्मेंटच मनीस कोस्टल पुलीस आनी ते बरोबर फिशरीज डिपार्टमेंटाचे मनीस आहाय आनी हें सगळें दोळ्यांनी पळयलें आसा तेन्ना आमगे सरकारा फुडें एकच डिमांड आमकां सरकारा फुड्यान झगडपा साठी आनी आवाज करपा साठी एक जावन खंय उबो रावचे परस आमगे जो पळय आतां ह्या मिडिया माध्यमाच्यान जे पळय आमी लोकांक सरकाराक मेसेज दिवपाक सोदताय की सरकारान हेजें ताबडतोब एक्शन घेवचें आनी आमच्या पातकार भावच्या समुद्रांत वयता आज कोस्टल पुलीस आनी बरोबर फिशरी डिपार्टमेंटाचे मनीस बरोबर आसता तेंकां अटॅक करपाक शकताय ते फाल्यां रातचे आमचे 12 वर राती 1 वर राती 3 वर सुद्दां दर्या वयताय त्या टायमार तेंकां अटॅक करपाक कांयच तेंकां कोण चोवपाक शकना ते फाल्यां म्हणटा एक्सिडेंट जालो आनी कितें जालें अशें तेका प्रूफ उरचो ना म्हणून हांव सरकारा फुड्यान मागतां फक्त सरकारा फुड्यान डिमांड करता की ह्या फिशरमॅन लोक जे नुस्तें मारपी लोक आसात तेंचेर ह्या गोंयचे नुस्तें मारपी लोक आसात तेंचेर सरकारान लक्ष दवरचें आनी जे भायल्यांनी फिशींग करता आनी आमच्या लोकल फिशरमॅनाक जो त्रास करता तेंचेर तेमी बंदी घालची तेंचे केस रजिस्टर करचे तेंची खरी भायर बोटी धरून हाडचे हे सरकारा फुडें हांव मागतां आनी सरकारान ताबडतोब तेजें एक्शन घेवचें हांव सरकाराक ह्या हेज्या तुगेल्या मिडिया माध्यमाच्यान सरकारा फुड्यान आमी डिमांड आमी मागताय. तुमचे फिशरीज डिपार्टमेंटाचे मनीस आसले तेमी कितें सांगले तुमकां आतां तेमच्यांनी जें कितें जालां दर्या कितें घडलां तें फिशरी डिपार्टमेंटान मनशांनी पळयलें आसा आनी आमी तेंकां सांगलां तुमी जशें पळयलां तशें तुमी तुमच्या ऑफिसरांक सांगा कित्याक ते सकयले ऑफिसर ते कितें म्हणटा तुमी मिडिया कडेन ते उलोवंक शकना आमी तेंकां सांगलां की तुमी जें कितें घडलां तुमी डायरेक्ट कळया आनी तेमच्या हातीन जें पळय आमी झाडां हाडलां तेमचे आमकां कस्टडीन दिले आसा तें म्हणून तुमी पंचनामा करा आनी तुमचे अंडर ती झाडां घेया ना आमी डायरेक्टर फिशरीजाक फोन केल्लो त्या प्रमाणे डायरेक्टर फिशरीजान आमकां सांगलें की तुमी आमकां आपली मनीस दिता आनी तुमी पुलीस व्हरा त्या प्रमाणे आमचे जे कोस्टल पुलीस आसा तेणी आमकां प्रोटेक्शन दिल्लें पूण तें प्रोटेक्शन आमकां तें पुरी पडलां कित्याक दोग तीग जाण पुलीस कितले टायम करता तुमी अशें करून हे आमी आतां केलें तें फस्ट टायम केला तशें पयलीं केन्नाच केलें ना ना तशें न्ही पुलीस तुमकां धाडटा म्हणटा पळय कितले टायम करतले पुलीस वयतले येतले तुमी
आमी आमचे पोट भरना आमकां थंय झाड मारपाक मेळना म्हणटरी आमकां परत तें करचेंच पडटा तो मुवमेंट जो पर्यंत ते वचना तो पर्यंत आमचे पोट भरचेंच ना कित्याक आमी काल गेले परत रिटर्न येयले कित्याक ते आमकां भंय आसा की आमचें झाड व्हरतले म्हण आमी आज रिटर्न येयले आज गेलेच ना पळय आज आमी हांगा आमी ह्या टायमार आमी दर्यां वचपाचे ह्या टायमार दर्यां वचून 10-11 परत रिटर्न येवपाचे वचपाक मेळना वचून त्या बोटी भायर ओडटा कांय चान्सीस ना झाड मारपाक एक दीस वचप ना म्हळ्यार तुमकां नुस्तें आमी आमचें कितें आहा आयज गेले म्हण आज नुस्तें मेळटलें अशें ना आमकां डेली वचपाक जाय डेली केन्ना एक दिसा नुस्तें मेळटा सद्दां मेळटा अशें ना पूण आमकां जें आयज जें पेट्रोलाचें जे पी रेट आसा तें आमकां वचून येवपाक परवडना कित्याक गेले जाळ मारून मेळना म्हणून परत येयलें जाल्यार आमकां परवडत ना वचपाक ताका लागून आमी आज गेलेच ना कितें आतां कंटिन्यू 10 दीस जाले आमी अशें करता मारपाकच मेळना एकल्यान त्या कोणाक कांयच बाबा पडटा पोट भरना म्हण ज्या मनशांनी जाळ मारली त्या मनशां जाळ त्या पोटी घेवन वयता आनी तेजी फुडार तर बाबा तेंकां भायल्यान वच अशें म्हण सांगू वयतले जाल्यार ते आमच्या हांगार येता डायरेक्ट आज दिसान एटॅक केले कितलेशी झाड वयल्या तुमची हिंगाची गेल्या फावटी गेल्या वर्साक आमचे तुळशीदास म्हणून एक मणगणा एक भाव आसा तेजी टोटल आखे कमी कमी 3 लाखाची तेजी झाड टोटल झाडच तेजे वयलें तो खरें तो अक्षरशा रडलो भायर दर्यांक आनी काल तो दर्यांक गेलो परत रिटर्न येयलो कित्याक गेल्या वर्सा याद जाली आज काल एकलो गेलो तेगे 5 झाड वयली आनी पयर एकल्यान 2 झाड वयली दर्या जाळच मारपाक चान्सीस ना सगळे तेमी कॅप्चर केले आसा दर्यो आमी धंदो करप तरी खंय तुमी पयली केन्ना रिटर्न बी केन्ना फिशरीज डिपार्टमेंटा रिटर्न बी केन्ना कितें दिला रिटर्न आमच्या समाजांतल्या आमची सोसायटी जी आसा एक काणकोणांत 3 सोसायटी आसा 3 सोसायटींतल्या आमी प्रत्येक फावटी रिटर्न दिता बाबा हें अशेंच चलता हें सगळें इलिगल आसा आनी आमकां धंदो करपाक मेळना म्हूण तरी आसतना फिशरीज डिपार्टमेंट जावं ना गव्हर्मेंट कांयच एक्शन घेयना ते कित्याक लागून ते आमकां कांय खबर ना कित्याक हेमचे मदीं कितें सेटींग हांव डायरेक्ट उलयतां हांवच समाजाचो सरकाराचोच घटक पूण म्हाका दिसता की आमचें पोट बंदना म्हणून खंय तरी सेटींग आसा अशें दिसता कित्याक ज्या ज्या वेळार फिशरमॅन जो पळय कितें एक्शन घेता तेंचेर FIR येता तेंचे कंप्लेन फायल जाता बेतलां जाली जावं वास्को जाली पणजी जाली आमचे आमकां इफेक्ट जाता न्ही तो आमी कितें जाता गव्हर्मेंटान आमचे खातीर करपाक जाय तेंचे खातीर न्ही आतां खरें म्हळ्यार गव्हर्मेंटान हें बंद करपाक जाय हें लिगल आसलें गव्हर्मेंट करना गव्हर्मेंटा कडेन यंत्रणाच ना पुलिशे बोटी वयर आसा फिशरीजाच्यो बोटी आसा त्योय मोडून पडल्यो आसा आतां आमी पोट भरप कशें प्रश्न येयलो आसा सारको हे आमचे कडेन आमी बी लोनार धंदो केलो आसा हे गव्हर्मेंटा कडेन आमकां हांव स्वता बारावी शिकलो त्या टायमार घर सरकारा कडेन म्हाजे कडेन नोकरी दिवपाक ना आनी सरकारान नोकरी खातीर हांव ट्राय केलो ना हें म्हागे प्रोफेशन हांव ह्या धंद्या गेलो पूण आज म्हाका पोट भरपाक जायना म्हाजे कडेन लोन आसा कशें पोट भरपाचें कित्याक तें झाड मारपाकच चान्स ना आमी जेन्ना थंय गेले आयज आमी जेन्ना गेल्ले पळय तेन्ना आमचेर तेंच्यांनी असलो हल्लो केलो आयज असले ते म्हणटा वीथ आय विटनेस आसात पुलीस आसा प्लस तुजो आमचो फिशरीज डिपार्टमेंटाचो मनीस आसा तेंच्यांनी पळयला इवन फिशरीजचो कोण डिपार्टमेंटचो मनीस गेला तेणी तो एक नंबर केला एक जी बोर्ड आसा जी दिशाक दृश्टी म्हणल्यार ती मात्शी पयस आसली तेंच्यांनी आमच्यार हल्लो केलो हे लोकांचे गुळे हो समज आज एक लोकां समोर कोणाचेर पडटालो तो आज मनीस ह्या तळपणीचो आमकां ना जाल्लो इवन आमचो फिशरमॅन भाव गेल्लो आसा तो सादारण समो असतानी मारले तेंच्यांनी सगळे कोणीच पळोवंक ना फाटी आनी तेन्ना मागीर आमी कितें केलें आमी सगळे सगळे सोडून आमी धांवून येयले आमचो हेतू असो नासलो आमी समज ते आमकां न्हय कांय नाल्लें आमी फक्त गव्हर्मेंटाक जागो करूंक सोदताले बाबा आमी तुमचे कडेन इतकी वर्सां मागून आमकां सेफ्टी म्हणटा तें कांय नासलें फिशरमॅनाक ह्या खातीर आमी फक्त तेंची एक बोट हाडपाक आनी तेवूय आमी डेप्युटी डायरेक्टराक फोन करून तेका सांगलें तेंच्यांनी सांगलेलें की तुमी एक बोट धरून हाडात आनी म्हणून तेंचो मनीस येयल्लो येवन पुलीस येयल्ले ती बोट हाडूंक जाणें शक्य ना जालें कित्याक आमकी तितकी स्पीड ना जाली आनी जेन्ना आमी थंय गेले तेन्ना सडनली झाडां कट केली पळय तेन्ना ही झाडां तेंची आमी हाडली दाखोवपाक कित्याक कळपाक जाय गव्हर्मेंटाकूय सगळ्याक तुमच्या प्रसार माध्यमातून कळपाक जाय बाबा खरो तेंचो खरो प्रॉब्लम आसलो आमी इतके आमी केन्ना तळपण ह्या गांवांत अशें केन्नाच आमी हें करनासले पूण आज आमकां करचें पडलें फक्त पोट तिडकीन आनी ह्या गव्हर्मेंटान आमकां परत एकदां परत आमकां सपोर्ट करचो कित्याक फिशरमॅन म्हणटा ते भायर आमी कांयच सेफ्टी ना चार जाण धंदो खा दर्यो खाता सगळे खाता हे आतां कितें जाल्यार भायलो लोक जो आवट ऑफ स्टेट येता तिवूय आमकां मारता पूण आमकां सेफ्टी कितें उरला आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान प्रोटेक्शन कितें आमकां आतां हेजे फुडें जी फिशरी आमी आतां फिशरी मागतले ती तुमची जी पणजे जी बोट आसा ती आमच्या गोंया पोळ्या बोटीर दवरात हांव म्हणना तांकां बाबा आमी सगळे म्हणनात की बाबा तुमी हांगा फिशींग करनाकात तुमी करात पूण आमकां तितके 4-5 नॉटिकल मायलां तुमी भायर करात ही प्लेस आमकां जर आमकां जो फक्त बिझनस मेळटा फक्त हे काणकेतूच मेळटा तोच आमकां चान्स कितले हो ना म्हटल्यार 1 किलोचो आसा आनी हो ना म्हटल्यार 50 ग्राम सुमार सॉरी 200 ग्राम हो 1 किलो सुमार आसा हेजे वजन पळोवंक गेलो हे एंगल आहा हे एक समुद्र पडले ते आमचे एक पातीर आसले पण असले आमचो हल्लो केलो म्हटल्यार कितको आतंकवाद आसा जर सांग पळयात आमी ह्या पोटा खातीर आमी थंय गेल्ले फक्त तांकां सांगपाक
ते वयल्यान आमकां कितें सांगता तुमी नुस्तें वरां जाळ वरां आमी तांकां सांगता बाबा राव आमचो कितें प्रोब्लम तुमी आयकात आतां आमी कितें हाडपाक काम कितें आसलें बाबा हें जाळ व्हरो तुमी तुमचे कोण येतले आसले हांगा कोण येवपा आसा पळय तेज्या बरोबर मलपयचें फेडरेशन आसा तेंचे चार मनीस हांगा येवपा जाय आनी बाबा आमचो प्रोब्लम कितें आसा ह्या लोकांचो तो तुमी जाणून घेयात तुमी तांकां कितें मॅसेज बी धाडला मॅसेज धाडले म्हणून आमकां बाबा आमचे कडेन कांय ना म्हणून आतां प्रसार माध्यमांच्यान प्लस आतां पुलीस आमी हें करतले पुलीस आतां ताणें पंचान सांगलें पुलीस एफ आय आर करतले प्लस आमी कोस्टेलाकूय सांगतले बाबा तुमी मातशें तेंचें रिएक्शन घेयात तेंकां कोणाक ते हाडात आनी करा कित्याक फाल्यां प्रत्येकाक भंय आसा फाल्यां समज सडनली समज चार पाती वचपाक कोणाक घरान एकटो बरो ना जालो तो एक दोन पाती भायर घेवन गेलो तुमी तेजेर अटॅक करतलेच कित्याक आज तर तुमी तर आमकां असल्यान जर अटॅक करूंक शकता तुमी फाल्यां भरलेले समज आमकां पेट्रोलाचें तुमी मारूंक शकता सर न्ही इजिली तुमी वचपा ना भियेन आमकां वयचें ना जाल्यार पडलें कित्याक सांगपा पुलीस आसतना तर आमकां मारूंक शकता पुलीस आसतना समज तर आमकां मारता जाल्यार फाल्यां आमी कशें वयतले सांग पळय इतले हांगार येयले ते स्पीडिंग सारके आमी दोनूय मोटरांनी येमान येयला असो आज आमचो आमी टोटल ताका निशेध करता आनी इवन आमी गोवा गोवर्मेंटा वांगडा मागता बाबा हो जो ल्हानसो एक समाज आसा बाकी समाज गाबी समाज सगळें आमी बऱ्या वाटेन आमी चलतात ताका बाबा आमकां एक प्रोटेक्शन तेंच्यानी दिवचें तो पर्यंत आमकां काय वचून आमकां भंय असो जाला कित्याक ते हाय स्पीडीची बोटी आमचे विपान बी आमगे बेतला आमचे सद्या स्टोरेज रूम आनी तुमचे जी आतां बोट आसा ती बोट आउट ऑफ ऑर्डर नॉन ऑफ मागीर प्रायवेट फिशरीज डिपार्टमेंटान प्रायवेट फिशरमॅनाक बोट घेत ते फिशर आमचो स्टाफ मागयलो ते खूब पयलच्यान येता म्हणटा ते कर्नाटकाच्यान तुमी इतले टायम कित्याक उगे रावले कोण आतां हे म्हणटा एवरी टायम आमी फिशरीज डिपार्टमेंटान कितले टायम तुमी धांवडयत रावतले ते आमकां एक्शन कित्याक घेयना एक्शन आमगे पुलीस सेक्युरिटी एनी टायम आमी रेडी आसा पुलीस प्रोवायड पुलीस प्रोटेक्शन पुलीस सेक्युरिटी तुमची हे आसा ती रिपेर कशी जाल्या आमचे तेच चालू आसा तेजे फुडें कशें करून आमकां सेफ्टी मेळटली काय म्हणटा तुमी कशें करून दोन बोटी घेवन अजून सेफ्टी दिवंक शकतले इतले बोटी ना दर्या कोस्ट गार्ड आसता पोस्टल पुलीस आसता तांचे कडेन बी गन आसा काय तांचे कडेन बी ना गन पोस्टल एरिया कोड आसा पुलीस सेक्युरिटी बी कोण आसा गन आतां थंय दवरल्या म्हणल्यार तुमी पूण आमच्या मागयता न्हू तें तुमची बॉन जाल्यार कितले वर्सां जाली बॉन जाल्या बोट पुलीस बोट आमची एक वर्स सुमार जाली मेंटेनन्स लावन नॉन ऑफिस मागयलो सगळो पेपर गव्हर्मेंटा फुडें केलो सगळो एक वर्स मागीर कित्याक रावले तुमी आमी पेपर सगळो गव्हर्मेंटा फुडें केलो न्हू गव्हर्मेंटा तुमी रोखडी मेळपाक जाय न्हू एक पिड्यार जाले म्हणटकीर रोखडी मेळपाक जाय न्हू रिप्लेसमेंट ना ना आमगे डिपार्टमेंटान सगळो गव्हर्मेंटा फुडें चालू आसा प्रोसेस चालू आसा रिपेर करपाक हय आमगे प्रोसेस चालू आसा तुमकां सद्या आतां मरण पुलीस तुमी आतां कोस्टल पुलीस तुमी पूण तुमकां एकूय बोट ना हितून वचपाक दर्यान वचपाक तुमकां कांयच ना फेसिलिटी ना तुमकां कांयच आनी हें जालें तुमकां आतां एक वर्स जालें आनी तुमी आतां कांयच करना ना फकत तांकां सांगता भिवन पडले आसा ते कितें म्हणटा फुडले 10-15 दीस तरी आमकां दर्या वचपाक रिस्क आसा तेतून तुमी तें कितें हेल्प करूंक शकतले आमी पुलीस दिवपाक शकता एनी टायम आमकां पुलीस पूण तुमचे कडेन जी बोट आसपाक जाय आसली तेंकां अटॅक करचे जाय तेंकां रावत जाय जाल्यार तुमचे कडेन जी बोट ना जाल्यार तुमकां कशें करून तेंकां सेफ्टी तेंची तेमी आतां रावण घेराव घेतलो म्हणटा न्ही ते मदें उरले म्हणटा पुलीस कशें करून तेंकां सेफ करतले पुलीस ते पुलीस बेश्टी ड्रेसार गेले म्हणून काय कोण भिवपा ना न्ही आनी ते म्हणटा बोटीचे वयर चडपाक मेळना बारीक तेका जातलो आसले टॉलर जाय फिशरीज डिपार्टमेंटान टॉलर ना तेंचे फिशरीज डिपार्टमेंटा बोट तेंचे सेपरेट डेजिग्नेटेड ऑफिसर आसता सेपरेट बोट आसा तेंचे फिशरीज डिपार्टमेंट ती बोट तेंची नॉन ऑपरेशनल आसा ती बोट धाडून सगळे एक्शन जे ते डेप्युटी डायरेक्टर डेप्युटी केला आसता पुलीस प्रोटेक्शन दिता कोस्टल पुलीस कोस्टल सेफ्टी सेक्युरिटी पुलीस दिता त्या बोटीचेर एवरी हेजेर एक्शन घेवपाचे तेंचे स्पेशल बोट्स आसा फिशरीज डिपार्टमेंट फिशरमॅनांनी म्हणला की पुलीस गेला सुद्दां भिल्ला म्हणला ते भिनागूर कॅरलेसपण करून गेले तुम्ही कशें करून तुम्ही घालतले परत फिशरीज डिपार्टमेंट बोट मागयतले फिशरीज तेंचे
रिपेर जाता रिपेर कर हाड़े फिशरीज डिपार्टमेंट तू अवेल करते बोट अवेल करते कोस्टल फिशरीज डिपार्टमेंट कोस्टल बोट अंडर रिपेर रिपेर गवर्नमेंट ऑपरेशनल करते मेंटेनेंस रिपेरिंग पुलिस 24 आवर्स अवेलेबल है क्या इमरजेंसी आता तो कोई इमरजेंसी फैसिलिटीज बोट आ बोट ऑपरेटर ये आसाजी हार्बर सी एस एफ बोट चला सकते सकते पे स्टाफ डिप्लॉय के बोट ऑपरेटर ये सकते स्टाफ थिंग ऑपरेट करता खेल थिंग एटेंड करते सी एस एफ बोटी डेप्यूट के डेप्युटेशन हिंगे बेतलान स्टाफ डेप्युटेड सी एस एफ बोट एट हार्बर हार्बर सकते ये खेल आ